नमस्कार, हांव मिलन वांयगणकर कॅन्डिडेट. आयज हांगासर हांव मळ्यान आसा. मळ्यांतली शाळे कडेन सद्याक हो जो पोलिंग बूथ आसा थंय हांव पळयलां, भितर वचून पळयलां. फक्त एक रिक्वेस्ट आसा की जे आमचे वोटर्स भितर वता आनी आपले जे मत थंय दिता, बटन दामता, तेन्ना ते सगळे आमच्या वोटरांनी एक लक्षात घेवचें की थंय बीप जाल्या उपरांत तुमी जे भायर सरतात, आमचे जाणटे वोटर आसा तांकां चड करून खबर ना. आमचे ते बीप जाले न्ही, आवाज जालो व्हडले पीक करून, तेन्ना ते पळोवपाचें की ती स्लीप कसली पडटा आनी ती पडटा काय ना हें पळोवचें. आनी समज जर पडना जाल्यार ते भितर ऑफिसर्स आसा तांचे कडेन कंप्लेन करची की आपणें जे हाका पार्टेक जावं आपल्या खंयच्या चिन्हांक जे मत दिल्लें आसा ते मत ती स्लीप जावना, पडना, जावं ती वेगळी पडलेली आसत तर जाल्यार ते थंय भितर जे ऑफिसर्स आसा तांकां कंप्लेन करची. आनी हांगासर म्हाका दिसता हें मॅनिपुलेशन खूब जाता आनी व्हडल्या प्रमाणात जावपाची शक्यता आसा अशी म्हाका दिसता. कारण सगळे जर चित्र पळयलें, बांबोळेच्या बुथाचेरूय जर पळयलें जाल्यार थंय अशेंच चित्र आसा. लोक फक्त बटन दामता, आवाज जालो म्हणटकीर कुशीक सरता. तशें न करता तांच्यांनी खंयची स्लीप पडटा आनी पडटा काय ना हेंय पयलीं पळोवचें आनी त्या प्रमाणे आपले जे हें आसा, कोणाक सांगपाचें आसा, ऑथॉरिटीज आसा तांकां कळोवचें. गाडी आज वोटिंगाक गेलो थंयसर 6:15 गेलो आनी म्हाजे प्रमाणे वोटिंगाक सारको गेलो आनी बटन दामल्या उपरांत ते वोटिंग जाल्या उपरांत तो स्लीप येयलो, सारको स्लीप येयलो. 3 सेकंद रावलो, तो स्लीप पडना जालो. पूण मागीर कॉन्फिडंट रावलो की पडटलो म्हणून अशें भायर सरलो. पण स्लीप पडपाक जाय जाल्यार ते आय वॉज नॉट अवेअर ऑफ दॅट. ताका लागून आतां ऑफिसर म्हाका सांगता ते प्रमाणे ते स्लीप पडोसर ते रावपाक जाय म्हणून. पूण ते येवंक ना, म्हाजी स्लीप येवंक ना. ताका लागून आतां लोकांनी चतूर रावचें, ते स्लीप पडोसर रावचें म्हणून. आनी तांबडे बटन दामले, हांव रावलो मातसो आनी मातसो रावन म्हाका आवाज येयलो आनी हांव भायर सरलो. स्लीप पळोवंक ना तुमी? ना, स्लीप पळोवंक ना. आतां वोटिंगाक गेल्लो जाल्यार थंयसर पळयता जाल्यार लेडीज लायन आसा आनी जेंट्स आहा. आनी जाल्यार सिनियर सिटीजनाची ना, सिनियर सिटीजन ना म्हणपा लागले, 2 लायनी म्हणपा लागले. सो थंयसर मागीर म्हाजो एकटो फ्रेंड वॉज ऑल्सो रिटर्निंग ऑफिसर आसलो. तो म्हाका म्हणपा लागलो आपणें थंयसर आतां तेजे कडेन झगडला. ताका मागीर सोमतें ताका वोटींग करूंक लायलें. पूण थिंगा तिसरी लायन ना. सांग बूथ नंबर 29 हांव वोटींग करूंक गेलो जाल्यार सिनियर सिटीजनाची लायन ना. लेडीज आनी जेंट्स 2 आसा, पूण सिनियर सिटीजन लायन ना.